ज्या नुस्तेकार एजंटांची खात्यात नोंदणी जावंक ना त्या एजंटांनी 2 लाख रुपया भरून नोंदणी करची अशी ना जाल्यार तांकां जेटीचेर नुस्त्याच्यो गाडयो हाडपाक मनाय हाडटले अशी घोशणा कांय दिसा फाटीं नुस्तेकार खात्याचो मंत्री निळकंठ हळर्णकारान केल्ली आनी हाच्याच खातीर मडगांव, माली, कुटबर्न आनी वास्कोच्यो जेटी बंद केल्यात। देखून कुटबर्न बोट ऑनर्स असोसिएशनाच्या वांगड्यांनी आमी ल्हान नुस्तेकार आमकां 2 लाख भरप शक्य ना अशें म्हणीत ह्या निर्णयाचेर आक्षेप घेत नुस्तेमारी खात्यात दाखल जाले। कितें हांगा चल्लेले हांगासर सगळे बेकायदेशीर हेंचे हांगासर चल्लेले सगळे बॉक्सां तेंची ऑफिसां फीश कटी हे सगळे बेकायदेशीर। सरकारान पयलीं कितें केलां पळय हे सारकें केलां सरकारान सगळे हे पयशे कितें हांगासर कितें येताले हे पयशे सगळे कितें काय मेळटाले हे सगळे आपल्या बळकांनी घालताले हेजो काय हिशोब ना हेचो काय लेन देन काय खबर नासले। आतां बरें हे सगळें बंद केल्यार सरकारान हे सगळे आपल्या अंडर घेवपाचे हे सगळे आनी जे कितें हांगासर रेव्हेन्यू जो कितें पयसो येता तो सरकाराक वयतलो आनी तेच सरकारान हो पयसो हे बोटकार जे आमचे सगळे आहा पळय बोटकार भाव बंदे आहा पळय तांकां हे पयसो आमच्या बऱ्यापणान एक म्हणजे भलायकेक पयसो यूज करपाचो हे सगळे पयशांचो काय हिशोब नासलो सरकारान केलं तेन्ना सारकें केलां। हे आतां कांयच न्ही आतां ही सुरवात ही सोसायटीन पळय हांगासर दादागिरी चालू केल्ली सोसायटी पळय हांगासर लोकांक पळय सतायताले सगळे बोटकारांक सतायताले तांकां त्रास करताले थोडे आहले हांगा सोसायटीचे व्हडले भाई म्हणटा ते फाटले 15 वर्सां तेच निवडून येतात तेंचीच दादागिरी हांगासर आतां ही सगळी दादागिरी तेंची बंद। हांव हे जेटीर म्हाजे पांय मारून म्हाका सोडलो आमकां 40 वर्स जाली हांव धंदो आहा म्हाकोणे आयज काल येवचें आनी आपणाक जाय थंय करचें म्हणून ना आमचो कायदो कितें की आमकां गव्हर्मेंटाचे पळय कितें फॅसिलिटी आहा ती त्या बोटकारांक दिली तेंचे नुस्तें घेताय वो घेयनाय ते तेंचे प्रॉब्लेम आनी तेंचे घेयनाय जाल्यार हाले ताकडे मनाय येवची नाय तेन्ना होच इश्यू करून प्रेसाक हाडून सांगल्यार पुरो की आमचे बोटी स्टार्ट करपाक म्हण मनाय नाय तेवूय सोसायटी कोण मागचे तेवूय ते सोसायटी चली तेन्ना ते कोण समज मेंटेनन्स करपाक जायना तेवूय ते सोसायटी कोण मागपा तेवूय ते सोसायटी चली आमचें काम कितें जाल्यार कितें धंदो चलता तो जाल्यार चलोवपाचो आमचो इश्यू काय ना समज तेणी आतां आमी 3 मार्केट जाता ते नुस्तें हाडलें वयर समज ते नुस्तें तेचें व्हरनाय आमकां ब्लेम करप नाय तेचे प्रॉब्लेम आमी कंपनीक सांगलें आतां पळय अविनाश शिंदे पळय म्हणटा न्हू तेणें प्रेस दिला तेकोण कितें आहा अर्दे काडून नोटीस हाडूंक लायता नोटीस आमी एजंटाचो 700 लायनीक येयल्या ताका प्रूफ करूंक लाय न्हू तो कित्याक प्रूफ करना।